आकाशवाणी पणजी प्रादेशिक खबरां विभागा वरवीं मोनाली प्रभू तुमकां प्रादेशिक खबरो दिता। मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिल्लीन केंद्रीय वाणिज्य मंत्री पियुष गोयल हांची भेट घेतली। उद्देग आनी वेपार वाडोवपा विशीं चर्चा जाल्ल्याची माहिती मुखेलमंत्री सावंत हांणी दिली। भारत सरकाराचे दूरसंचार खातें आज 3 सप्टेंबराक दक्षिण गोंयांत मोबोर वाठारांत अस्तंत विभागाची एका दिसाची वर्सुकी सुरक्षा परिशद घडोवन हाडटा। ह्या परिशदेंत महाराष्ट्र, गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगड, राजस्थान, गोंय, दादरा नगर हवेली आनी दमाव आनी दीव ह्या राज्यांतले केंद्रशासित प्रदेशांतले दूरसंचार खात्याचे सुरक्षा यंत्रणा अधिकारी तशेंच केंद्रीय आनी राज्य पावंड्यावेले कायदो अंमलबजावणी संस्था आनी दूरसंचार सेवा पुरवणदार हाजीर आसतले। टेलिकॉम नेटवर्क इंटेलिजन्साचे वाडटे म्हत्व आनी कायदो अंमलबजावणी सुरक्षा यंत्रणे वरवीं दूरसंचार आनी सायबर समन्वयाच्या साधनांचो प्रभावी वापर आनी संयत उद्योन्मुख सुरक्षा बाबींचेर ह्या परिशदेन लक्ष केंद्रीत करतले। पणजी, कलंगूट आनी हणजूण वाठारांत सगळ्यांत चड मोबायल चोरी जातात। हातूंत गोंयांत येवपी पर्यटक तशेंच गोंयकारांच्या मोबायल फोनांचो आस्पाव आसा, अशी माहिती उत्तर गोंय पुलीस अधीक्षक राहुल गुप्ता हांणी दिल्या। चोरयेक गेल्ले सुमार 50 मोबायल फोन सोदून काडपाक पुलिसेक येस आयला। हे सापडिल्ले मोबायल पुलीस महासंचालक KR चौरासिया हांचे हस्तुकीं मोबायलाच्या मूळ धन्यांक दिवपाची कार्यावळ काल पणजेन पुलीस मुख्यालयात जाली। 2023-24 वर्सांत आनी चालू वर्सांत फाटले 8 म्हयन्यांत चोरयेक गेल्ल्या मोबायल फोनांचो आस्पाव आसा। मोबायल चोरी जायत जाल्यार कागाळ करतल्यान ताचे विशीं टेलिकम्युनिकेशन डिपार्टमेंट ऑफ इंडियाच्या संचार सारथ पोर्टलाचेर वचून CEIR ह्या यंत्रणेचेर वचून कागाळ नोंद करची, अशें ह्या वेळार राहुल गुप्ता हांणी म्हळां। जाल्यार गोंयचे IGP KR चौरासिया हांणी शेणिल्ले वा चोरी जाल्ले फोन परत मेळोवन ते मालकांक दिवपाच्या उत्तर गोंय पुलिसांनी घेतिल्ल्या फुडाकाराचें कौतुक केलें। तशेंच सेकंड हँड फोन विकते घेतना फोनाची पडताळणी करची, कारण शेणिल्ले वा चोरी जाल्ले फोन गुन्यांवकारांनी तांच्या गुन्यांवान वापरिल्ले आसपाचो दुबाव आसता, अशें आवाहन नागरिकांक केलां। ह्या फुडें लेगीत चोरयेक गेल्ले मोबायल सोदून काडपाची मोहीम खरसाणीन सुरू उरतली, अशी माहिती तांणी दिल्या। केंद्रीय जलशक्ती मंत्रालय तशेंच पिवपाच्या उदकाचे स्वच्छतेचे खातें हांच्या जोड पालवान दिल्लीन भारत मंडपमान स्वच्छ भारत उपक्रमा वरवीं गोलमेज परिशद जाली। गोंय राज्याचे पंचायत मंत्री मोविन गुदिन्हो हांणी गोंय सरकारा वतीन ह्या परिशदेन वांटो घेतिल्लो। ह्या परिशदेन देशांतल्या केंद्रशासित प्रदेश तशेंच वेगवेगळ्या राज्यांतले मंत्री, मुखेल सचिव तशेंच खाते प्रमुखांनी वांटो घेतिल्लो। केंद्रीय जल मंत्री CR पाटील हांणी ह्या वेळार कोयरा पसून उर्जा निर्मिती तशेंच नाविन्याच्या जोड पालवान स्वच्छतेक म्हत्व दिवपी उपक्रम चालीक लावचे, अशें आवाहन केलां। आदिवासी कल्याण मंत्री रमेश तवडकार हांच्या हस्तुकीं मडगांवां आदि कर्मयोगी अभियान ह्या येवजणे खाला सुरू केल्ल्या 4 दिसांच्या कार्यशाळेचें उक्तावण जालें। गोंयांत आदिवासींची सुमार 1,60,000 लोकसंख्या आसा, तातूंतलो 50% समाज स्वताच्या पांयाचेर उबो आसा। गोंयांत अजुनूय 5 ते 6 हजार आदिवासी कुटुंबाच्या राबित्याचो दर्जो वाडोवपाक जाय, त्या खातीर ह्या कुटुंबां मेरेन पावून तांकांय उदरगतीच्या मुखेल धारेंत हाडपा खातीर प्रयत्न जावपाक जाय, अशें मत तांणी उक्तायलें। शस्त्र प्रशिक्षण विभाग INS हंसा दाबोळी हांगा आज आनी फाल्यां केळशी रेंज भागांत ल्हान शस्त्रांची गोळीबार प्रशिक्षण कार्यक्रम आयोजीत करता। गोळीबार रेंजाच्या लागींच्या वाठारांत नागरिकांक आनी मालमत्तेक कसलोच धोको नासतलो। गोळीबाराच्या आवाजान रहिवाशांनी भियेवन वचचें न्हय, असो सल्लो दिला। केळशी रेंज कडेच्या दर्यादेगेर वचपाक थळाव्यांक मनाय आसा। तशेंच नुस्तेमारी बोटी, मनरिजवण बोटींनी रेंजच्या 2 किलोमीटर दर्यादेगेच्या भागांत बंदी आसा। हवामान खात्यान आज गोंयांत घोग्यांनी पावस पडपाची शक्यताय उक्तायल्या। ते प्रमाण आज पावसाचो ऑरेंज अलर्ट जारी केला। गोंय वेधशाळेन उक्तायल्या अदमासा प्रमाण आज राज्यांत चडांत चड तापमान 28 डिग्री सेल्सियस आनी उण्यांत उणें तापमान 24 डिग्री सेल्सियस इतलें आसतलें। आयच्यान 6 सप्टेंबर मेरेन कांपालार इंडोर स्टेडियमांत आंतरराज्य अस्तंत विभागाची बॅडमिंटन सर्त जातली। ही सर्त भारतीय बॅडमिंटन महासंघाच्या पालवान जातली। सर्तीन छत्तीसगड, गुजरात, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र आनी गोंय राज्यांतल्या खेळगड्यांचो आस्पाव आसा। आज सकाळीं 9:30 वरांचेर सर्तीक सुरवात जातली। इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो। आकाशवाणी पणजी केंद्राच्यो फुडल्यो प्रादेशीक खबरो तुमकां आयकुपाक मेळटल्यो आज सांजवेळा 7:20।